हॅलो तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमी धारगळे 2 खांब हांगा येयल्ले आसा। आयज आमी हांगा येयला तेजें कारण म्हटल्यार हांगा जे एक प्लांट येता, RMCचो प्लांट येता, रेडी टू मिक्स कॉन्क्रीट जो प्लांट आसता तो प्लांट आमच्या फाटल्यान जर तुमी पळोवपाक शकता तो प्लांट येता आनी त्या प्लांटाक लागून हांगा लोकांच्या मनान एक भय निर्माण जाल्लो आसा आनी लास्ट 1 वर्स जालें लोक हांगा ह्या प्लांट ह्या रेजिडेन्शियल एरियान नाका म्हणून कंटिन्युअस पंचायतीक सांगता, कोर्टानूय गेल्ले आसा आनी लेटरांय करीत आसा, सिग्नेचर कॅम्पेनूय करीत आसा आनी आवाज काडीत आसा। आतां आयज आमी जमपाचें आनी एक मेन कारण म्हणल्यार हो प्लांट आतां हांगा जर पळयत आतां आमी हांगा उबे रावल्ले, हांगा गाडयो चालू आसा, हांगाल्यान हो प्लांट आतां सद्या भितरल्यान एक्टीव आसा। कोर्टान वचोन तांकां सांगलेलें की सगळे तरेची जी परमिशन आहा ती परमिशन पयलीं तुमी घेवची म्हणून, पूण म्हाका दिसना तेंच्यांनी सगळी परमिशन तांकां मेळ्ळ्या कशी, कित्याक पंचायतीन गेल्यार तेचे काय अजून मेरेन डेटा लोकांक मेळ्ळो ना। आतां हो प्लांट लोक ऑपोज करता तेजें कारण आसा की असले जे RMCचे प्लांट आसता, रेडी टू मिक्स कॉन्क्रीट जे करतात तेका पोल्युशन इनवॉल्व आसता। ही जी इंडस्ट्री आसा ही एक एअर पोल्युटींग इंडस्ट्री म्हणून क्लासिफाय जाल्ली आसा आनी तेका लागून तेका बफर झोन दवरचो पडटा। 50 मिटरचो आसता, 100 मिटरचो आसता, डिपेंडींग खंयच्या स्टेटीन प्रत्येकाचे आपआपले रूल आसता। हे कित्याक आसता, कित्याक तेच्या पासून जो धुल्लो निर्माण जाता, डस्ट निर्माण जाता, तितून फ्लाय एश यूज करता, सिमेंट यूज करता, बाकीचे मटेरियल यूज करता। सो ते जेन्ना ट्रान्सपोर्ट जाता नाजाल्यार जेन्ना मिक्सिंग जाता नाजाल्यार ते थंयच्यान कन्वेनर बेल्टा वयल्यान जेन्ना वयता तेन्ना कितें जाता तेचो डस्ट भायर सरता, तो डस्ट गांवांत पावता, तो सायडीची जी घरां आसा रेजिडेन्शियल तितून वयता, जी झाडां पाडां आहा तेंचेर बसता, तेंकां ब्लॉकेज करता। मागीर जे उदक आसा ते उदकूय पोल्यूट करता। आतां उदक पोल्यूट करता म्हणजे कशें, जेन्ना ते मिक्सिंग करता तितून ते उदक येता, ते उदक जनरेट जाता। मागीर भितर जेन्ना ते गाडयो आसता ते गाडयो जेन्ना धुता तेन्नाय तितून उदक जनरेट जाता। सो ह्या तरेचे भरपूरशे प्रॉब्लेम हांगा आसा आनी हांगा मेन म्हटल्यार कितें आहा, ही एक रेजिडेन्शियल एरिया। हांगा सायडीक जर तुमी पळयत जाल्यार सगळी कडेन घरां आसा आनी ही घरांच्या सायडीकूच तेंकोन म्हणजे हो जो प्लॉट आसा हो इंडस्ट्रियल प्लॉट आसा, बट हो सामको रेजिडेन्शियल एरियाक तेंकोन आसा। आतां हांगा जी घरां आसा ह्या दुर्गाक एक्झॅक्ट सामकें म्हणजे 20-25 मिटर सुद्दां डिस्टन्स ना, इतल्या देगेक हांगा हो प्लांट, त्या प्लांटाक ह्या परमिशन दिल्लेलें आसा। ते परमिशन आतां कशें दिलें, कोणें दिलें आनी तेच्या फाटल्यान कितें आसा पळय हें सोदून काडपाचें सद्या काम चालू आसा। पूण हांगा जे लोक आसा, हांगा जे लोकल्स आसा पळय ते नॉन स्टॉप हेच्या अगेन्स्ट आवाज काडीत आसा। गेल्या फावटी तेंच्यांनी ऑलमोस्ट 300+ सिग्नेचर घेवन तेंच्यांनी लेटर्स केल्ले, कोर्टान गेले, पंचायतीन ग्रामसभेक रेजोल्युशनां सुद्दां घेतलेली आसा। सो इतले भयानक जो हो प्लांट आसा पळय, हांगाल्यान जेन्ना गाडयो भायर सरता तेन्ना हो एक चड व्हडलो असो रोड ना आनी हो बिजी रोड, कित्याक हांगाल्यान तुमी तुयान वयता, तुयांतल्यान हांगा लोक मागीर धारगळे वयता। हे बिजी रोडाचेर जेन्ना वयता तेन्ना ही गाडी जेन्ना थंयच्यान टर्न घेता तेन्ना ती गाडी सामकी भायर पावता आनी हांगाल्यान स्कुटरी वयतात, स्कुलाची भुरगीं वयतात। सो हांगा कितेंय फाल्यां एक्सिडंट जावपाक शकता, लोकांचो जीव वचपाक शकता आनी असल्या रेजिडेन्शियल एरियान हे प्लांट कितल्याशाच जाग्यांचेर इंडियेन बंद केल्ले आसा, कोर्टान बंद केल्ले आसा। आतां बॉम्बे जावं ना चेन्नय जावं, ज्या सिटीनी पासून ज्या जाग्याचेर रेजिडेन्शियल एरिया थंय असले प्लांट येयला, बिकॉज ऑफ पोल्युशन बंद जाल्लेले आसा, बिकॉज ऑफ एअर क्वॉलिटी बंद जाल्लेले आसा, बिकॉज ऑफ सेफ्टी रिजन्स बंद जाल्लेले आसा। हांव मागता आमच्या कडेन हांगा लोकल आसा बाई आसा, ते बाई कडेन मागता की तेणी सांगचें की ते हो प्लांट कितलो टायम जालो झगडटा आनी सद्या तेंचो मेन मुद्दो आसा आनी तेंचो भंय कितें आसा तो। भाई तुमचें नांव सांगा आनी। म्हजें नांव लक्ष्मण गांवस। हांव एक कमीत कमी 1.5 वर्स जालें हेका लागून हांव झगडटा आनी तेच्या भितर आमी एक पंचायत तेका लेटरां केली, आमी एक चीफ सेक्रेटरीक केलें, एक मुख्यमंत्र्याक केलें, एक आमी डायरेक्ट पंचायतीक केलें, एक हांगा पेडणे कलेक्टराक केलें, आमी हेका टावन प्लॅनिंगाक केलें आनी हेल्थाक केलें आनी आमच्या ह्या हांगातल्या आनी आमचो हो आसा MLA आसा न्ही तेका पयलीं केलें। आतां तेजी आमकां कशें हें करना, आमी कितें बरयलें तेजेर की आमकां हे बंद जावंक जावो, आमकां त्रास जाता तेन्ना आमकां हेजेर उत्तर तुमी दिया म्हणून आमी तेंच्या कडेन सगळे कडेन मागलें। ते मागल्या बरोबर तेंच्यांनी म्हाका कोणीच उत्तर दिवंक ना।
उत्तर कोणी दिवंक ना म्हणटकूच म्हाका मागीर एक चीफ सेक्रेटरीचे टावन प्लॅनाक गेला म्हणून डायरेक्ट पंचायतीक गेला म्हणून येयले. ताच्या उपरांत एक लेटर येयलें, तांकां येयलें आनी म्हाकाय बी येयलें. आनी त्या लेटराचेर त्यांनी तेजेर कांय सुद्दां कांय घेवंक ना. हांवें 2 हांगासर मिटींग सुद्दां घेतल्यो ह्यो आमचे हे पत्रकार भावान आमच्या मेळून आमी घेतले. तेच्या नंतर ते तेंच्यांनी येवन हांगासर ती पंचायतीन हांगासर ती बंद केली आसतना तेंच्यांनी ताबडतोब परत आनी ती चालू जाली न्ही, आतांय बी चालू जाली. तेजेर कोणूच तेजेर एक्शन घेयना. ह्या साठी आमी हायकोर्टान घातलेलें आसा. हायकोर्टान आमकां उत्तर येयलां की तुमची जी कितें हें आसा घरांत आसा काय आसा तेंची सायनी बिनी घेवन तुमी सबमीट करपाच्यो. पूण हांगासर आमकां इतली घाण जाता, आमकां ती नाका. आमकां आमी कितली 1.5 वर्स जालें आमी आदी हे लोक आमचे हांगासर सगळे मागतात की आमकां ती नाका. पूण आमकां प्रतिसाद कोणूच दिना, पंचायती दिना आनी कोण दिना. आनी पंचायतीन दिल्ली तेजे उपरांत कितें पंचायतीन सांगलें हांगा येयले तेंच्यांनी सगळे मेंबर आनी तेंच्यांनी बंद केली आनी 15 म्हयनो तेंच्यांनी बंद केली म्हणटून आमी कोर्टाक लेटर कोर्टान आमकां विचारलें की चालू आसा काय ना. म्हणून आमी कोर्टाक लेटर दिलें की ती बंद आसा, आतां सद्या बंद आसा म्हणटून आमची केस मातशी फुडें गेली, हें घेवंक ना. आनी तेज्या उपरांत मागीर आमी हांगासर पळयत जाल्यार ट्रक सगळे चालू आसा, सगळे ट्रक चालू आसा म्हणटकूच आमी एक एप्लिकेशन कोर्टाक परत केलें. कोर्टान आमकां म्हणजे एक्शन घेतलें बेगीन आनी आमकां सांगलें हें लागलें सगळी हेल्थ डिपार्टमेंटान म्हाका हेल्थान आपोवन येयलो. आमचे लोक सगळे हेल्थान गेले. आमी लोकां शिवाय आमच्यान आमकां कांय जायना न्ही. सगळ्यांक लोकांक आमी गांवांत हेका सांगलें, सायनी घेतल्यो आनी आतां आमी सगळ्यांची सायनी घेवन सगळे एक केल्या. तेन्ना ही आमची ह्या लोकांचें कितें म्हणणें आसा तें आयकून घेवचें आनी आमकां ते गांवांत जाय तो नाका ती ही नाका. तुमी इंडस्ट्री कितेंय घाला, आमी नाका म्हणना. कितले येवर आसा ते कळसवाड्याक एक हें आसा इंडस्ट्री आसा, तेजेर कितें केलें तेंच्यांनी मोरी इंडस्ट्री आसा पूण तेतून अशें फालतूर अशी म्हणजे घाण जाल्ली, लोकांक त्रास जाता तसली कांय घातलेलें ना अजिबात. ताका लागून हांगासर तेंच्यांनी जाण बुजून एक घातली परत दुसरी घालता, दुसरी घातली परत तिसरी घालता, परत थोडी चवथी घालतले. शेवट मागीर ह्या गांवांत कोणाकच रावपाक जावचें ना आनी जावचेंय बी ना आनी हांगासर भोंवपाक सुद्दां जावचें ना. आतां एक गाडी आतां परातली पळय तुमच्या समोर गाडी परातली ती तेंचे गाडयेक लागतले आटली आतां. म्हणजे तितली गाडी हे येता आनी सगळीं दुकानां आसा, शॉपां आसा, कोणाचें खावपाचें आसा, जेवपाचें आसा. हें एक हें आसा हॉल आसा, हॉलांत ते कोण हें करतात, बड्डे जाता आनी कितें लग्न जाता सगळें जाता. आनी हीं घरां आसा, हीं घरां आसा त्या घरांनी धूल असो जाता. तेन्ना आमकां ही इंडस्ट्री नाका, असलो एक धंदो हें नाका आमकां प्रोजेक्ट. हय दाखय मातसो हो घे. हां तो घे, धूळ पळय ही तरी ना. आनी 25 येताय काय घातले ताका लागून आमकां हे प्रोजेक्ट नाका. आमी जर प्रोजेक्ट तुमी करतात जाय जाल्यार कसलोय करा, तुमकां जाय ते जी कोणाक लुकसाणी जाता तसली नाका. आमकां जाय ती बरी जाय. तुमी बरें जर धंदो घातलो जायत जाल्यार आमचे 4 मनीस थंय कामाक लावंक शकता. आनी ही घातल्या जेन्ना आमचो कोण मनीस तुका कामाक मेळना म्हणून आमच्या गांवांत भायर बॉम्बे भायले येवन हांगासर जर पोटां भरता जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कित्याक आमी मारपाचें. त्या साठी आमचे गांव आसा न्हू त्या गांवांक कितें तरी एक हें आसूंक जाय. आनी सरपंच पंच जे आसात न्ही आमकां कांय हें दिना. आनी दुसरी गोश्ट एक सेक्रेटरी आसा ताका जर तेवटेच होम डिपार्टमेंटासून कितें येयलें हेतून डायरेक्ट पंचायतीसून जाल्यार ते आमकां दाखयना. दुसरी गोश्ट हांगासर कितें जालां न्ही ते एक मनशाक कोणाक तेंच्यांनी सांगून कोणाचेच कांय सायन घेवच्या बगर कोणाचे आपल्या एका हेतून घेतल्या शिवाय आमचे कपडे आपल्या हेतून घेवंक जाय, सांगूंक जाय तांकां आमी एक प्रोजेक्ट करता तुमचें कितें आसा म्हणणें. तर त्या वखदार तेंच्यांनी सांगूंक जाय न्ही. आपल्या तेन्ना ती सायन मारता ती खरी. तुमी बेश्टी सायनी कोणाचे येता कोणाची घरां भरतात ते दाखयता ते आमकां नाका. आमी पुरे करतात त्या प्रमाणे आमकां ते हो प्रोजेक्ट नाका. आनी हो नाका म्हणजे नाका. आनी गेलो येयलो जाय जाल्यार आमी सगळे लोक हांगा बसतले.
आम्ही ह्या लोकांक घेऊन ज्या लोकांनी आमकां सपोर्ट दिला आणि ह्या लोकांशिवाय आमचो सपोर्ट नाही आणि आम्ही एकटो काय करूंक शकना. माझो गांव जर सारको आसा तर आम्ही गावचे. हे आमची घरां खूप पयस पडटा मातशे फुडें, तरी आसतना आम्ही ह्या गांवासाठी लढटा. पण गांवासाठी लढून सुद्धा जर ताका फायदो ना जाल्यार कितें जाता. जर पंचायतीक आमी निवडून दिता, मनशांक निवडून दिता त्यांच्या, तर मेंबरांक निवडून दिता जाल्यार आमकां त्यांचा आधार नाका. मागीर तो आधार ना जाल्यार आमी कोणा कडेन वयचे. मंत्री कडेन गेले जाल्यार मंत्री तेतूनच पडलेले आसात. हा, मंत्री तेतूनच पडलेले आसा. हे आतां केला न्ही, हे मंत्री लोकांनी केला. मंत्री लोक जर अशें करतात आणि सगळे हे करतात इतले तोच म्हयने तेंच्यांनी आदी दुसरी गोष्ट आसा. पयलीं तेंच्यांनी 10 महिन्याचे लायसन दिले, 1 वर्साचे कितें काय, आणि मागीर तेंच्यांनी 2-3-4 महिने आसा फुडले लायसन 3 वर्साचे दिले. अशें कायद्यान बसना न्ही ते. 3 वर्साचे फुडें दितलो जाय जाल्यार 1 म्हयनो 15 दीस कितें तरी आसूंक जाय. 15 दीस आसूंक जाय. बाबा एप्लिकेट करूंक शकता की तुका आपल्याक म्हाज्या काबार जालें तेन्ना म्हाज्या रिन्यू करचें म्हणून. पण तेंच्यांनी 3-4-5-7 महिने सुमार पयलेच दिला. आणि काबार जावच्या पयलीं तुमी कशें दिवंक शकता. हेका लागून आमी म्हणटा कितें, हेका आमकां कोणाचेच हें ना. तेन्ना आमकां सरकारान आनी कोर्टान आमची विनंती मानपाची आणि ह्या लोकांची दूख. आणि ह्या वाटेन सगळीं दुकानां सामकी खावपाचें जेवणां आसा, जेवतात लोक करतात सगळे, आणि बसूंक थंय जागो जायना. आणि ह्यो गाडयो जर लेडी गेल्यो हांगा एक जालो न्ही, एकाचे 100 जातले आतां. ऑलरेडी फुडें आसा आणि फुडें एक आसा. पूण सरकारान सांगूंक ना. इंडस्ट्री जाली म्हणजे ती ते घाण घालूंक जाय अशें कायदो ना. इंडस्ट्री म्हणजे इंडस्ट्री आसा जी आमची घालता न्ही, सगळे घालूं येता. दुकानां घालूं येता, शॉपां घालूं येता. दुसरे आनी कितें घाला तुमी. आणि आतां फाटल्यान घालूंक ना, फाटल्यान सुद्दां घातल्या. पण तांकां आमचो ऑब्जेक्शन ना. ते कायदेशीर आसा. ते कायदेशीर आसा. तसल्या हेका पोल्युशन जायना, आमकां कोणाक त्रास जायना. आणि हेका आमकां त्रास जाता. ह्याच मनशाची बरी आसा. अर्ध्या कुडक्यात तेज्या अर्धी तिका काय आमकां तेंकां आमकां त्रास जायना. आणि आता त्यांनी दुसरी कसली घालूं आमकां काय ना. पूण ही घातली आमची बंद जावंक जाय म्हणजे जावंक जाय. ना जाल्यार आमी सगळे गांवांक हांगा बसयतले. सांगत आमची विनंती आसा. हांव म्हाजे 2 शब्द उलयले ना तितले आमचे हे करून आमकां देव बरें करूं म्हणटा. आणि हांव तुमच्या सगळ्यांच्या पांया पडटा. आमच्या वांगडा आतां आमची लोकल्स आहा ती बायलां स्पेशली. हांव मागता तेंच्या कडेन की तेंच्या भितर कोण तरी फुडें येवन तेंच्यांनी ब्रीफ करची. माझे नाव प्रिया पासेकर. हांव हांगा 2 घरां इंडस्ट्री एरिया इंडस्ट्री आहा थंयसर 2 घरां माझे 3रे घर आहा. म्हाजे घर आहा 30 मिटराचे आणि एज रूल कितें आहा आमचे 50 मिटराचो डिस्टन्स आसून. आमी त्या दिसा कासरवाड्यान गेली. आमकां पंचायत कितें सांगलें आनी पंच हेचेर उलयला सुद्दां मिडिया कडेन उलयला की आपूण रिओ काडटा. त्याच दिसा बॉडी मिटींग घेता रिओ काडटा. पण ही चालूच आहा. कशी चालू आहा. आनी आयज तो पंच आमच्या वांगडा ना. आमकां पंचान आन्सर केल्ले की आपूण आहा तुमच्या वांगडा आनी आपूण ताका एक्शन घेता. पूण कसली एक्शन ती आतां सगळ्यांक दिसता. तेणी आजून कांयच करूंक ना. आमी आतां कोणा कडेन वचपाचें. तुम्ही पंचांक आपयल्लो आयज हांगा. पंचांक आपयल्लो आमी. वयल्यान तेणी आतां तितले हे केले की कमिटी कमी जावंक जाय म्हणून. सगळ्यांक लोन येवं नाका म्हणून अशें आमकां कळना. ते येवपाचे आनी तांकां कॅन्सल केली. तांकां कॅन्सल केली. आयज येवपाक आणि आता तुमच्या घरान आता तसो दुल्लो वयता सगळं. इवन आमकां आतां हे पळय भुरग्यांक आमकां क्रॉसिंग करतना सुद्दां तांकां आतां फॅक्टरी बंद आहा, चोऱ्यांनी चालू आहा ती 1-2 गाडयो वयता. स्टार्ट जाली की लायनीत वयतल्यो. मागीर आमी कशें कितें करपाचें. क्रॉसिंग करतना सुद्दां भंय. आमचे आतां 3रे हेचेर शॉप आहा आमचे. क्रॉसिंग करतना सुद्दां आमकां भंय दिसता. आता हे काम दिसाचे चालू असता. दीस रात चालू असता. दिसाचे चालू आहा. रातचे जेन्ना पळय काम चालू असता तेन्ना तुमकां हांगा सरावंडिंग रातचो मागीर कितें करता ते आतां पड्डे लायता. रातचे मागीर ते ओपन करता. रातचो मागीर दुल्लो आमी वयर स्टेरिसार वयता आनी पळयता. वयर सारको दवर मागीर रातचो हे करता. आनी मशिनरीचो आवाज बी मशिनरीचो आवाज येता. तेन्ना आमकां कळ्ळें 4-5 दीस जाल्यार मागीर पंचायतीक कळ्ळें. पंचायत म्हणटा आमकां खबर नासली. मागीर आतां ते दिसा सरपंचूय उलयलो. कितें उलयलो तो आमकां लोकांनी सांगलें. पण लोकांनी सांगलें तुमी एक्शन घेयात. एक्शन कित्याक घेयना. आनी मागीर आमकां सांगता की ऑक्युपन्सी आमी दिली म्हणजे आमी दिवंक ना, सेक्रेटरीन दिली. सेक्रेटरीन कशी दिली.
सेक्रेटरी आता तुमच्या सायनीशिवाय दिवचो ना न्हू तुमकां रेझोल्युशन घेतला RMC प्लांट नाका म्हणून आमी आता खाली जेन्ना बेश्टो ग्राउंड कसो आसलो तेन्ना आमी हांगा फोटो काडून हेका आमच्या कोर्टाक हे केल्ले कितें आनी कोर्टाक आमी कितें हे केले सर तुमी येयात आनी तुमी खुद्द हे करा इन्व्हेस्टिगेशन करा की घरा हांगा आसा वो ना अशें लोकांक धाडून तुमी हे करूं नाका अशें आमी रिक्वेस्ट केल्या कोर्टाक आनी कोर्टान आमकां सांगलां आमी येवन पळयता इन्व्हेस्टिगेशन करता अशें ना की आमी पोवचे ना अशें ना कित्याक कोणय दुसऱ्यांक धाडिल्यार कोणय सेटींग करता दुसऱ्या प्लांटाचो हे दाखयतो हे सगळे या कशें येता रेजिडेन्शियल एरिया पोवपाक शकता आज आमी कित्याक आतां हांगा मिटींग घेतलेली हे पोल्युशना खातीर आमकां आयज आतां आमचो मेंबर जाय आसलो वांगडा न्ही पण तो येवंक ना पयले सुद्दां तेणी येवंक ना आतां आमी आतां आमकां खबर कळ्ळें की 27 तारीख ते परतून ट्रेड लायसन्स दिवपाचें लोकांक सांगता तो आमी कांयच करूंक ना कांयच करूंक ना कशें जाता तरी स्टार्ट जावंक जायना बंद जावंक जाय आन्सरय करिनात कोण कितें केलं कांयच आन्सर करिनात पंचायती सो सध्या तुमकां MLAचोय सपोर्ट ना आनी तुमच्या पंचायतचोय सपोर्ट ना MLA आमचो येयलो केले सगळे स्टॉप जाले खाली ग्राउंडाची आख्खी फॅक्टरी उबी कशी जाली ती बरोबर फूल फॅक्टरी उबी जाली आता ती आणि ती चालूय जाली कशी चालू जाता ती आता सपोर्ट कोणाचो सपोर्ट आनी कोण उलयतलो बाय गो उलय गो आता लागीत आहा न्हू सगळे आमच्या सगळ्यांक माझे नाव गीता पांडुरंग गणवती आम्ही हेका लागून 1 वर्स जाले आता त्रास काडटा पूण आमकां कोणाचो सपोर्ट ना सगळ्यांक सांगून तुमच्या घरांतल्यान कितले पयसा लागीत आता म्हाका सांगा आता तुम्ही हांगा क्रॉस करतात वयता जाल्यार तुमकां हेचो भुरग्यांक घेवन त्रास जाता काय त्रास जाता आमची आता भुरगीं स्कुलाक पावोंक येयल्यार आमकां क्रॉस करून वयचें पडटा तो फुडल्या प्लांटाचो ओके बरें हांव मागता अजया कडेन की अजयान हेचेर पंचायत कितें करपाक शकता पंचायतीचो हितून रोल कितें आसलो आनी पंचायतीन ते कित्याक करूंक ना आनी आतां पंचायत फुडें कितें करपाक शकता हें मातशें अजयान ब्रीफ करचें जशें की आयकलां आनी कळ्ळां की सांगून की दोन मुद्दे आसा हांगसर की ऑलरेडी पयलीं काम एका स्टॉप केल्लें अशें कळून येता की स्टॉप केलें ना आतां तें काम चलता तें सद्या इल्लिगल चलता अशें ते विलेजर्स सगळे सांगता आनी जे ऑब्जेक्शन्स ऑलरेडी ग्रामसभेचें रेजोल्युशनूय आसा म्हणटा लोक आनी जे रेजोल्युशन्स ग्रामसभेचें रेजोल्युशन जाता जेन्ना ग्रामसभा जाता रोखडेच आनी सेपरेट विलेजरांचे आतां आनी एक तांकां मेमोरंडमूय गेला की तुमी स्टॉप करा आमकां आतां सद्याची स्थिती सो हे सगळें घेवन पंचायतीचें काम कितें आसता की फोर्टनायट मिटिंगेन हे सगळें घालपाचें आनी जे जर कितें डॉक्युमेंट्स क्रॉस चॅक करून तेजे आहा ते कितें तें लायसन्स तेजें रिवोक करपाक जाय नाजाल्यार कितें ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट फुडें दिवपाचें आहा पळय ते रिजन्स घालून कित्याक कसले रिजन्स मेन्शन्स केलात की एक्सिडंट आहा मागीर पोल्युशन्स आहा आनी बाकी सगळे फियर फॅक्टर सगळे फॅक्टर झोन आहा तेच्या सायडीक ती मेन्शन केला ती रिजनां मेन्शन करून ती सारकी एक्झॅक्ट रिजनां मेन्शन करून ते ऑक्युपन्सी दिवपाक जाय नासले आनी जे लायसन्स पयलींचे दिल्ले आहा ते रिवोक करूंक जाय आसले हे अशें करून येता की पंचायतीन जो सेक्रेटरी सांगता की पंचायतीन अजून ते काम करूंक ना फुडें जे धाडपाचें आहा तें धाडूंक ना तशेंच एप्लिकेशन थंयसरूच दवरलेलें आसा म्हणजे ग्रामसभाचे जे रेजोल्युशन आहा आनी जे विलेजर्सांचे जे सगळे ऑब्जेक्शन्स आहा ते ऑब्जेक्शन करून फोर्टनायट मिटिंगेन पास करून पंचायतीन आपले फुडें डॉक्युमेंट धाडूंक जाय आसले सो आतां तेणी कितें केलें ओनरान ते ऑक्युपन्सी दिना म्हणून ओनरान ती ऑक्युपन्सी दिना म्हणून विदीन 30 days दिवपाची आसता ती तेणी चॅलेंज करून DOP कडसून ऑर्डर हाडला अशें आमकां दिसता आनी त्याच खातीर सेक्रेटरी म्हणटा की आपूण काय करूंक शकना DOPसून ऑर्डर येयला मात विदावट बॉडी रेजोल्युशन विदावट पंचायत रेजोल्युशन सेक्रेटरी आपलें काम काय करूंक शकना कित्याक बॉडी रेजोल्युशन जे आसता पळय ते बायंडींग आसता आनी सेक्शन 47च्या अंडर ताका मागीर फुडें एक्झिक्यूट करचें पडटा सो जेन्ना ग्रामसभेचें रेजोल्युशन जालें आनी जेन्ना लोकांचें ऑब्जेक्शन येयलें तेन्ना बॉडीन व्हडलो क्वेश्चन तेन्ना बॉडीन आपलें रेजोल्युशन पास कित्याक करूंक ना
आनी तेन्ना सेक्रेटरीन आपले तांकां गायड कित्याक करूंक ना. सो हो फेलियर सगळे हांगासरलो पंच मेंबर आसा तेजो आसा. कित्याक हेणी ते प्रपोज करूंक जाय आसले, एका हो इश्यू खबर आसलो. आनी दुसरें म्हणजे सरपंचाचे आसा की सरपंचान फुडें ते सेकंड करून मागीर ते पास करूंक जाय आसले आनी फुडें धाडपाक जाय आसले. आतां तेणी कायद्या प्रमाण तेणी चॅलेंज करून हाडलात. बट जेन्ना चॅलेंज करता तेन्ना दुसरी बाजू आसता पंचायत आसता. पंचायतीत सेक्रेटरी वयता नाल्यार तेंचे एडवोकेट वयता. तर तेन्ना ती बाजू मांडूंक जाय आसले, ते तेंच्यांनी बाजू मांडूंक ना. सो आतां पंचायतीक कितें करूंक जाय, आतां पंचायतीन जर DOP कडसून तेणी ऑर्डर हाडला जाल्यार पंचायतीन ती ऑर्डरीक चॅलेंज करपाक जाय, तेगेर अपील परत घालपाक जाय. की पंचायतीन कांय दिवंक ना. आनी अशें ना की हे पंचायत आपले ओनार करता. पंचायतीक ग्रामसभेचे जितले पॉप्युलेशन आहा तितलेचे सपोर्ट आहा हेगेर ग्रामसभेचे रेजोल्युशन्स आनी ह्या वॉर्डाच्या लोकांची सिग्नेचर आसा. सो हो मुद्दो आसा. दुसरो मुद्दो आसा तो म्हणटा की जे पयलीं स्टॉप केल्ले ती स्टॉप ऑर्डर तेणी विड्रॉ केला ना तेणी चॅलेंज केला ते आमकां अजून खबर ना. ते पळोवचे पडटले. कित्याक ते विलेजर्स कितें म्हणटा की स्टॉप केल्ले, परमनंट स्टॉप केले. आनी आतां जे चालू आहा ते 1 वर्सांतून प्लांट उबो जालो ते ऑन द बेजीस इलिगली सगळे म्हणजे क्लियरन्स, एनवायरमेंटल क्लियरन्स ना, हेल्थाचे क्लियरन्स नासतना तेणी केला अशें म्हणटा सगळे विलेजर्स. जाल्यार 1 वर्स तुमी करताले तरी कितें हेगेर क्वेश्चन मार्क येता. स्टॉप ऑर्डर केल्ली जाल्यार ती स्टॉप ऑर्डर तुमी चॅलेंज केला, चॅलेंज करनासतना प्लांट उबो कसो जालो. आतां सुद्दां एक्चुअली आतां सुद्दां फाल्यां सुद्दां येवन आयज नॉन वर्किंग डे, फाल्यां इमिजिएटली हेगेर लॉक करूंक जाय, सील करूंक जाय. तुमी पळयला ते सायडीक कोस्टल बेटाक कशें कोर्ट ऑर्डर दिता रोखडेच सील करता. सो हांगा ऑलरेडी तुमची स्टॉप ऑर्डर आसा जाल्यार तुमी करूंक जाय. ताका जाल्यार ती स्टॉप ऑर्डर चॅलेंज करूनी. सो हो दुसरो मुद्दो आहा. आनी तिसरो मुद्दो आहा ती लोकांनी एवरी टायम कोर्टान कित्याक वचपाक जाय. हे विलेज पंचायत नाल्यार स्टॅट्युटरी बॉडी म्हणटा नाल्यार सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी म्हणटा जाल्यार तेजो इम्पॉर्टन्स कितें. गोवा पंचायत राज इतले व्हडलो केला, सेपरेट पावर्स आहा, तेगेर तरेतरेचे पावर्स आहा. डेंजरस ट्रेड तेजे सेक्शन लागता. मागीर जर इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा तर 66 लागता. दर स्टॉप ऑर्डर काडूंक जाय कन्स्ट्रक्शनाचे नाल्यार कित्याक हांगा परमनंट स्ट्रक्चर हांगा पत्रांचे काय लावना, परमनंट आहा जाल्यार तो सेक्शन 64 लागता. सरपंचाक आपले एक्झिक्युटीव पावर्स तेजे अंडर करूंक जाय. बॉडीचीच गरज ना. सरपंचाक केन्नाय खंयचेय जर दिसता की कितें इलिगल चलता खंयसरूय ऑन द स्पॉट सरपंचान येवन हांगसर थंयसर ताका स्टॉप करूंक शकता. इतलो पावर फक्त सरपंचाक आहा. बॉडी मागीर बॉडीक एक 15 जशें भाऊन सांगला की 15 दिसांनी ती बॉडी मिटींग जाता तेन्ना घालपाची. तिसरो इश्यू आनी एक आहा म्हटल्यार की आतां कळ्ळें की ती लायसन्स दिल्लें पयलीं 1 वर्साचें कितें लायसन्स दिलें आनी ते सोंपच्या पयलीं तेंच्यांनी फुडें ताका 3 वर्सांक आनीक लायसन्स दिलें. हें आमकां खंय तरी कांयच कळना कशें लायसन्स दिलें. कित्याक म्हाका दिसता पयलीं तेंची प्रोविजनल लायसन्स आसतलें, मागीर ते तेंच्यांनी फायनल लायसन्स अशें दिलें आसतलें ना तेवूय प्रोविजनल दिलें आसतलें. मात ते सोंपच्या पयलीं तुम्ही फुडें लायसन्स कशें दिवंक शकता. आनी तेज्या मदीं विलेजरांनी सगळें ऑब्जेक्शन घेतलां. तेज्या मदीं पयलीं स्टॉप ऑर्डर आसा. तर तुमी विदावट इन्स्पेक्शन विदावट हेंचे सगळे विलेजरांचे कन्सर्न घेवपाक जाले. सो असो सगळो घोटाळो म्हाका दिसता पंचायत तेंच्या वांगडा मेळ्ळेलीच आसा. हितून कांय संशय ना. आनी तुमकां जर दिसता की सेक्रेटरी जर दिसता की तूं महाचांडाळ म्हणजे तूं लोकांक नाट्टलो आनी लोकांक कांय खबर ना जाल्यार आतां आमी आसा. आमचो तूं रेडाराचेर पयलींच्यान आसली पंचायती थोड्यो. मात ही स्पेशली जे पळोवन आमी आदले शॉक जाला. इतले रेजिडेन्शियल हे रोड सुद्दां सामको धाकटोता. इतली घरां आसा बरी म्हणजे लोक सारके बऱ्या भशेन रावता सुशेगाद. थंयसर इतले व्हडलो प्लांट येवपाक आनी पंचायत तिंका नाचयता म्हणल्यार हांव तर खूब शॉक जाला. आनी तूं सेक्रेटरी नाल्यार कोण सरपंच जावन हांगासरलो पंच जावं ही जी पंचायत आमच्या रडाराचेर डेफिनेटली आसा. आमी आमचे सायडीच्यान डॉक्युमेंट्स कितें आहा ते करतलेच. मात एकूच वायट दिसता की एवरी टायम जेन्ना कायदो आसता पंचायत राज एक्ट आसा नाल्यार आनी रुल्स आहा पंचायत कशें एक्शन घेवपाचें एवरी टायम आसा. मात ते सोडून लोकांक कोर्टान वयचें पडटा. आतां सुद्दां ते कोर्टान गेला ते व्हेरी शेमफूल एक्ट आहा. ताका लागून जाल्यार ते पंचायत राज एक्ट बंद करपाचें, पंचायती बिची काडपाक सगळें गव्हर्मेंटाच्या हातीनूच दिवपाचें. सो अशें हांव पळयता की एवरी टायम पंचायतीन म्हणटा की तुमी प्लॅन करता, विलेज डेव्हलपमेंट प्लॅन आसता, विडीसीन हे डिस्कस केल्लें. मागीर तुमी म्हणटा सस्टेनेबल गोल्स बीन आसतात हे डिस्कस केल्ले तुमचे. मागीर तुमचे एक म्हणटा तुमी इको फ्रेंडली ना एनवायरमेंट फ्रेंडली पोलिटींग इंडस्ट्रीज आहा हे सगळें डिस्कस केल्ले. सगळे डिपार्टमेंट्स आसता ती अराउंड 27 डिपार्टमेंट्स जे अंडर येता तेज्या अंडर तुमी प्लॅन करप आसता की गांवांत कितें हे जाय काय ना ते एवरी इयर तो रोटेट जाता, एवरी इयर तो रिन्यू जाता आनी एवरी इयर डिस्कशन जाता. सो तेजें हे डिस्कशन केल्लें काय. सो सगळो हो जोल दिसता पंचायत इनवॉल्व अशें आमकां तरी दिसता. हांव मागता सर्वेशा कडेन की तो ग्रामपंचायतीन ते एक्टीव आसता सर्वेशान हेचेर ब्रीफ करचें. म्हजें नांव सर्वेश कारापुरकर, हांव हांगासरलोच रहिवासी. आतां हेचेर सांगपाचें म्हटल्यार हेंच्यांनी जी परमिशन दिला हेचेर पयलीं ऑब्जेक्शन घातलेलें
पयलीं ऑब्जेक्शन आसलेलें की हांगासर ना, आनी ताका रुल्सूय अशे घातलेले आहा की हांगासरले सपोज कसली कंपनी सुद्दां येता, आतां हीच न्हू खंयचीय कंपनी हांगा येता जाल्यार 80% आमचे जॉब्स भुरग्यांक आसपाक जाय हांगासरले लोकल. कित्याक आतां हीच तुमी कंपनी पळयल्यात, हितून धूळ हांगासर जाता, कामाक जोडटा भलते धूळ आमच्या भुरग्यांनी खावपाची. हेच्या खातीर आमी तांकां सांगलेलें की 2-3 टर्म्स अशे घातलेले की जॉबाचे घातलेले, दुसरे हांगासर कितें टॅक्सी लागता आनी कितें लागता जाल्यार ते आमच्या भुरग्यांक दिवपाचे म्हणून. तेच्या उपरांत ग्रामसभेन ठरावूय जाला की असले खंयचोय प्रोजेक्ट येता जाल्यार तो पयलीं ग्रामसभेन डिस्कस जावपाक जाय. डिस्कस जाल्या शिवाय डायरेक्ट बॉडीक पास करपाक मेळचो ना म्हणून हें घातलां. आनी पंचायत आतां म्हणटा की आमी हांकां ऑक्युपन्सी दिवंक ना म्हणटा पळय, ऑक्युपन्सी दिनासतना चालू कशी केली. आनी MLA जेन्ना येवन हांगासर बंद करता, तोंडान बंद केल्ली काय बाबा तूं नोटीस दिल्लो हें कळोंक जाय. कित्याक म्हाका अशें दिसता की तेंच्यांनी येवन हांगासर बेश्टे लोकांक जो लोकांक बेश्टे दाखोवपाक हेंच्यांनी बंद केल्लेली, फक्त तोंडाचेर. म्हणजे तुका थापाड मारले तुका दुखलें म्हणून तूं दाखय, खरें कोणाकूच कांय जावंक ना. भितूनसून तेंच्यांनी स्टॉप ऑर्डर काडूकूच ना आनी चालूच आहा ती. आतां तेच्या खातीर ही कंपनी चालू जाल्या म्हणून तेंचेर फायलूय घेवन तशी थांबलेली आसा. सो हेचेर आतां पंचायत कितें करतली पळय तें कांय कळना. कित्याक ही पंचायत आतां सांगून दुसरी गजाल, हांव VDC मेंबर आहा पूण ह्यो टॉपीक केन्नाच VDCन डिस्कस जावंक ना, हांगासर केन्नाच जावंक ना. पयली जी कंपनी आहा अल्कोनाची तेचेर आमी पयलींच सांगलेलें की तेंचो रस्त्याचेर सगळो तो डेब्रीज आहा तो सगळो रस्त्यार पडटा म्हणून. थंय पयलीं हें करता आनी तांकां वॉर्निंग दिल्लेली आहा. सो ती आसतना आतां तेंच्यांनी ती वाडयल्यात पूण ती नासतना ही आतां दुसरी हाडली तेंच्यांनी. सो आतां आख्खे तुमी गांवकारांक सोंपोवंक सोदता काय कितें करूंक सोदता तें खबर ना. आनी पंच मेंबर म्हणटात की आमी तुमच्या वांगडा आहा म्हणटात. हेच तुमच्या वांगडा आहा, बाकीच्या मेंबरांक तुमी सांगपाचें की वचा नाका म्हणून. कोण कोणाचें बरें करता पळय जाल्यार तुमी येवंक जाय सगळ्यांनी. तुमी तांकां म्हणजे तुमी MLAन जरूच बरें करपाचें आसलें इतकी वर्सां लागली कित्याक? 1.5 वर्सां. आतां MLA कितकी वर्सां जाली येयल्या? 1 वर्स जालें. 1 वर्सान MLA फक्त एकदां येवन शो करून गेलो हांगासर, केलें तें बरें आहा पूण तेचेर फुडें कितें जालें? म्हणजे तुका बंद करून गेल्या उपरांत कोणूय येवन पंचायती हें आहा रायड आहा तुज्या वयर पावर पंचायतीक आहा खंय जाली न्हू की बाबा चालू करपाची. सो हांव हेचेर मागता की सरकारान हेचेर सारकी दखल घेवपाची आनी गांवकारां कडेन आमच्या धारगळेच्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी अशें रावपाचें न्हू बाबा ती थंयसरल्याच लोकांक आहा म्हणून बाकीच्या वाड्या वयल्या फाल्यां भुरगे कामाक लागले कित्याक तेंच्याच वाड्या वयले लागचे ना, दुसऱ्या लागले. सो तेंच्यांनी येवन मातशें हांगासर हें करपाचें. माझे नाव सुजय म्हापसेकर, हांव धारगळचो रहिवासी. जशें तुमी आतां आयकले खुबशे आमचे लोक हांगासर उलयले, भाऊ उलयलो, तसो मनोज उलयलो, अजय उलयलो, सर्वेश उलयलो. आनी ही जी तुमी कंपनी पळयता फाटल्या सायडीन आहा ही रेजिडेन्शियल एरियेन आसा. आनी हे कंपनी लागून खुबशा लोकांक हो त्रास जाता. कित्याक धूळ हांगासर कंटिन्युअसली धूळ उडटा, हांगासर लोकांच्या घरांनी वयता. कित्याक हांगासर सगळे कडेन लोकांची घरां आहा सगळ्या वाठारांनी. आनी ह्या कंपनी लागून खुबशे ट्राफिकाकय त्रास जाता. कित्याक आतां तुमी पळयला आसतले व्हिडियोनी पळयला आसतले तुमी की कशे ट्रक हांगासर टर्न मारतात, कशे आनी लोकांक हांगासर भुरगीं क्रॉसींग करतात, धाकटी भुरगीं स्कुलान वयतात, जाणटे हांगासर क्रॉस करतात. हांगासर सारको रस्तो धाकटो आहा त्या कारणान हांगासर ट्राफीक जाता. हांगा 2 गाडयो एका रस्त्या वयल्यान सुटना हांगासर. सो हांगासर खुबसो त्रास जाता. आनी तसोच पंचायती हितून खंय तरी कमी पडलेली आसा. कित्याक आयज पंचायतीन एक सपोर्ट करपाक जाय गांवकारांक लोकांक. कित्याक आयज तेंच्यांनी जर सपोर्ट केलो जाल्यार ही कंपनी जावपाक पावची नासलेली. आयज पंचायती इनवॉल्व आसा म्हणून खंय ना खंय तरी आयज हेंकां लोकांक कोर्टान वयचें पडलें. तरी सुद्दां हे लोकांक हांगासर न्याय मेळ्ळो. हेंचे कडेन आमचे कडेन जो हांगासरलो पंच मेंबर आसा सांग जाल्लो आयज लोकां वांगडा रावपाक जाय. पंच मेंबराक निवडून कितें हाडटा, आमी पंचायतीक निवडून कितें हाडटा, एक खंय तरी आमच्या गांवकारां खातीर आमकां लोकांक सपोर्ट मेळपाक जाल्लो. पण आयज अशें दिसून येता की खंय तरी पंच ना, आयज सरपंच ना, कोणूच ना, आयज आमदाराचो पण सपोर्ट ना लोकांक. आयज ही कंपनी जाल्या कारणान हांगासर खुबसो जॉबाचो त्रास जाल्लो. ही कंपनी आयज हांगा जावपाक जायना. आयज हांगासर कसली तरी एक सेटल करपाक कंपनी करपाक जाय आसली. जशें खंय ह्या कारणाक लागून आमचे लोक हांगासरले रहिवासी हांगासरले आहा ते लावंक जाय आसले कामाक. आयज ताका लागून खंय ना खंय तरी लोकांक त्रास जावपाक लागलेलो आसा. आनी ह्यो असोच तुमी पळयला आसले हेच्या फुडें एक प्लांट आहा, एल्कॉनाचो प्लांट आहा, तो आसल्या कारणान हांगा दुसरो तेंच्यांनी उबो केल्लो आसा. आयज ह्यो प्लांटा लागून खुबसो त्रास जावपाक. आयज फाल्यां हांगासरलें उदक हांगासर व्हांवून सगळे शेतान वयतलें. हांगा लागीं शेतां आसा, हांगासर लोक तरवो लायतात, हांगासर भिंटां घालतात. आयज तेंच्या सगळे कॅमिकल आसा, सगळे शेतांनी व्हांवून वयतले. हांगा न्हंय आसा, आमची कोलवाळी न्हंय आसा, त्या न्हंयेन वयतलें उदक. आयज सगळे उदक पोल्युटेड जातलें. सगळे आयज आमची बायोडायवर्सिटी आयज आमची हालतली सगळी अख्खी.
आयज हांगासर सगळे म्हणजे कटिंगा पासून केल्लें आसा इकडे तुम्ही पळयलें आसलें हेका लागून खुबशे त्रास जाल्लेले आहा धूळ सगळी उडोवन सगळे कडेन आयज आमच्या गांवांत वयतली सगळे कडेन आतां सद्या कमी हेंचे सद्या नित्य चालू जाल्लेले आसा आतां खंय तरी ट्राफीक हेंचे ट्रक सद्या 1 2 3 5 जाता डेली चालू आसता ते रातची आयकला आसता तुमी लोक सांगता ते रातची चालू आसता हांगासर चालू आतां हेच्या फुडें जर अशें चालू उरलें जाल्यार फुडें ट्रकय वाडटले ट्राफिकूय वाडटलें हांगासर खुबशे एक्सिडेंट जावपाची शक्यताय आसतली मागता की सरकारा कडेन हेंचेर दखल घेवपाची तशेंच आमी पंचायत आहा हेंचेर मातशें हेचेर लक्ष दिवपाचें देव बरें करूं एक पॉयंट सांगपाचो विसरलो की अशें आयकोंक येयला पयलीं ह्यो जो इंडस्ट्रियल एरिया आहा पळय ह्यो मिनी इंडस्ट्रियल एरिया आसलेलो तो खंय आतां तेंच्यांनी मिनी काडून खंय सारको इंडस्ट्रियल हें केल्लो आहा आनी हेतून खंय पयलींचो आमचो जो म्हणटालो आमदार आसलो तो सगळे आपूण खेचून हाडला